सो कोण जबाबदार? मायनिंग बंद उडोवपाक कोण जबाबदार सर तुमकां? मायनिंग ही भरपूर पयलींच्यान चालू आसा गोंयांत. मायनिंग बरे भशेन चलतालें, भरपूर जाण काम मेळ्ळें मायनिंगेचेर. भरपूर जाणां आपले ट्रक जे आसा भरपूर जाणांनी ट्रक काडून मायनिंगेचेर रावले. सो एम्प्लॉयमेंट जे आसा हांगसर मायनिंग वाठारांत जर हांवें जर पळयलें जाल्यार एम्प्लॉयमेंट आसा तो भरपूर जातालो, जनरेट भरपूर जातालो, तें हांव ना म्हणपाक शकना. हो एम्प्लॉयमेंट भरपूर म्हळ्यार मायनिंग वाठार जे आसले हांगसर हे सायडीच्यान बिजनेस म्हणटा कितें जालो, गव्हर्मेंटान केन्ना अशें ट्राय करूना की मायनिंग वाठारां कसली आनी कितें दुसरी ऑप्शनल बिजनेस कितें स्टार्ट करतले, आनी कितें वेवसाय लोकांक लागून स्टार्ट करतले अशी हे दृश्टीन गव्हर्मेंटान केन्ना चिंतना. सो मायनिंग वाठार जे आसा हे पयलींच्यान आसा. पयलीं भाऊसाहेब बांदोडकर जो आसा हेणें एक विचार केल्लो की गांवां शाळा स्टार्ट करपा जाय म्हणून. सो तो मुख्यमंत्री जालो तेन्ना, आनी मुख्यमंत्री पद जेन्ना घेतलें तेन्ना आमी पळयलां की तेजी टायमार गांवां ज्यो सरकारी प्राथमीक शाळा ज्यो आसा ह्यो स्टार्ट जाल्ल्यो. आनी तशेंच ताणें उरले उदरगत भरपूर केली. ताणें एक साखर कारखानो जो आसा संजीवनी साखर कारखानो हो एक धारबांदोडा हाडलेलो. ताणें तो सांगी तालुक्यांत ताणें हाडलेलो. आनी ताका लागून हे सायडीच्यान सांगे काणकोण केप्यां उरले तालुके जे आसा हे तालुक्यांत भरपूर प्रमाणांत उसाचें उत्पन्न घेवपाक लोकांनी स्टार्ट केल्लें. सो मोस्टली चडशे लोक एग्रीकल्चर हांगसर करताले. आनी पयलीं जर लोकांचो धंदो जर पळयलो जाल्यार हो एग्रीकल्चर धंदो हो मेन. 80-90% लोक जे आसा गोंयकार जे आसा एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसताले. जशें कालांतरान मायनिंग वाडलें, मायनिंग जालें तें सुद्दां जे वेस्टर्न घाट जे आसा ही वेस्टर्न घाट एरिया हे सायडीच्यान मायनिंग जालें. कित्याक मायनिंग जो सोर्स जो आसा मेन जे म्हणटा आमी हें फकत वेस्टर्न घाट हे सायडीच्यान आसा चडशें. म्हळ्यार ही सांगे केपें सत्तरी ह्यो तालुका जे आसा ह्यो तालुका मायनिंग हो चड आसा. सो तेन्ना मातसो भाऊसाहेब बांदोडकरा नंतर खंयचेच मुख्यमंत्री जे आसा हेणी खरोच जनतेच्या बाबतीन विचार जाय तसो करूना. आनी ताका लागून ह्यो मायनिंग ज्यो आसा मायनिंग वाठारांत मायनिंग ज्यो आसा ह्यो वाडत रावल्यो. ज्यो पयलीं मायनिंग कमी आसल्यो त्यो वाडत रावल्यो. आनी मायनिंगे शिवाय आनी हांगसर आयज जर आमी पळयलो मायनिंग वाठारांत जाल्यार मायनिंगे शिवाय पर्याय हो कांय ना. मायनिंग जेन्ना बंद पडली तेन्ना भरपूर लोक जे आसा हे अनएम्प्लॉयड जाले. भरपूर लोकांले गाडी ज्यो आसा ट्रक जे सायडीच्यान ट्रक जे काडून लायताले ते बेकार पडले. कित्याक लागून? कित्याक गव्हर्मेंटान दुसरी ऑप्शन दवरुनाच. बाबा त्या सायडीच्यान मायनिंग जर काबार जाली, मायनिंग जर एक टायमार सोंपली जाल्यार लोक कितें करतले? लोकांक कशें आपल्या दीस काडचे, आपल्या फॅमिली कशी पोसपाची हो ऑप्शन गव्हर्मेंटान केन्ना दवरुनाच. कित्याक काय म्हणल्यार मेन कितें जातालें की मायनिंग म्हणली मायनिंगे कॉन्ट्रॅक्ट आसताले तेजे उरलें सगळें हें आसतालें. सो हें जें आसतालें हें गव्हर्मेंट जें आसा हांकांच बेनिफीट आसतालें. जो प्रेजेंट MLA कोण आसतालो त्या वाठाराचो तेका हे कॉन्ट्रॅक्ट वयताले. आतां हो MLA आसा ते कॉन्ट्रॅक्ट तो MLA दुसरो हो जर पडलो दुसरो MLA जालो तेका कॉन्ट्रॅक्ट. सो अशें करून आमी हिस्ट्री जर पळयली जाल्यार आमगे आमदार आनी उरले मुख्यमंत्री उरले सुद्दां हे चडशे जे आसा हे मायनिंग वाठाराचे चड आसा. सारकी तुमी विचार करून पळयली जाल्यार. कित्याक पयलीं जातालें तशें पयसो ब्लॅक मार्केटींग करून चोरून पयशे करताले, माल चोरताले, उरले रितीन पयशे करप. कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो करोडपती जातालो. करोडपती जालो म्हणटकीर ताका मागीर दिसतालें की आपल्याक पयलीं तो लोकांक लुट्टालो, लोकांक लुटून पयशे करप सगळें करप. आनी मागीर ताका दिसतालें आपल्याक आतां समाज सेवा करपा जाय. सो तो करोडपती जालो म्हणटकीर मागीर तो समाज सेवा करतालो आनी मागीर तो निवडून येतालो. अशें आमचें मायनिंगे बाबतींत हें चित्र. आनी म्हाका अजून दिसता की गव्हर्मेंटान जर त्या टायमार जर विचार केल्लो लोकांचो आनी जर दुसरो ऑप्शन जर मायनिंग एफेक्टेड एरिया जो आसा हे सायडीच्यान जर लोकांचो दुसरो ऑप्शन कितें दवरलेलो म्हळ्यार मायनिंगे सायड बाय सायड दुसरो वेवसाय जर कितें हें केल्लें जाल्यार आयज ही परिस्थिती अशी नासली.
तुमकां विचार कसो दिसता म्हाका खबर ना, पूण ह्या म्हागे विचार म्हणटा हांव. कित्याक तेन्ना जर गोवोरमेंटान जर विचार केल्लो आनी मायनींग ह्यो एफेक्टेड एरिया जो आसा, मायनींग वेस्टर्न घाट जो आसा, मायनींग तालुका जे आसा, ह्या सायडीच्यान जर दुसरो जर वेवसाय जर लोकांक कितें दिल्लें जाल्यार मायनिंगे वांगडा लोक उरलेले बिजनेस करपाक पावताले, उरलेले हितून धंद्याक काम करपाक पावताले. आमी पळयलां की मायनिंग हितून मायनींग जशें जाता तेन्ना हे मायनिंगेचो बेनिफीट जो आसा भरपूर जाणां मेळटालो, भरपूर जाणां. तशेंच लोकांले ट्रक जे आसा हे ट्रक लागताले आनी वेवसाय जो आसा मायनिंगेचे उरलेले हे चलताले, गॅरेज चलताल्यो, त्या सायडीच्यान कोणाले हॉटेल चलतालीं. सो अशी सगळे तरेन कालांतरान मायनिंगेचेर भरपूर जाण डिपेंड आसले. पूण मायनींग जर म्हणली जाल्यार मायनिंगेचेर डिपेंड आसले ते पळयलें जाल्यार सायड इफेक्ट बी आसा की मायनिंगेक लागून एरिया जो आसा ह्यो एरिया भरपूर काबार जाल्ल्यो. म्हण आमी एग्रीकल्चर, स्पेशली एग्रीकल्चर जर म्हणलें जाल्यार एग्रीकल्चर जें आसा हें मायनिंगेक लागून भरपूर काबार जालें. पयलीं लोक कितें करताले की मायनींग जें आसा ही मायनींग भरपूर बारीक प्रमाणांत आसताली. गोवोरमेंटान तांकां लीज दिल्लें आनी ते लीज दिल्या पयलीं तेच एरिया ते मायनींग करताले. जशें जशें मायनिंगेक डिमांड येयलो, स्पेशली जेन्ना चायना जेन्ना ऑलिंपीक जावपा आसलें तेन्ना तेणी चायनान कितें केलें की इंडिये कडल्यान जो मायनिंगेचो म्हाल जो आसा हो तेणी मोठ्या प्रमाणांत चायनान विकतो घेवपाक स्टार्ट केलें. तेणी इंडिये कडल्यान माती येयली आनी आमची इंडिया लाचार, तेजी कॉन्ट्रॅक्टर, मायनींग लॉबी लाचार, आमी चायनाक भरपूर प्रमाणांत माल विकलो. मागीर तर कालांतरान अशें जालें की सुमारे 2006-07 हे टायमार पयलीं बोवाळ पडलेलो की गोंयची मायनींग जो आसा 2006-07 हांव परत रिपीट करता 2005-06 2005-2006-2007 सो हे टायमार इतली पयलीं बोवाळ पडलेलो की गोंयची मायनींग जी आसा ही खंय तरी काबार जावपास म्हणून खंय तरी बंद पडटली. त्या टायमार डावन टू अर्थ ही सारकी मॅगझीन जी आसा हेणी, जे नॅशनल मॅगझीन जी आसा हेणी हांगसरली स्टोरी ज्यो आसा गोंयच्यो ह्यो कवर करपाक स्टार्ट केल्लें आनी तेणी दाखोवन दिल्लें की गोंयची मायनींग जें आसा हें खंय तरी काबार जाता म्हणून. त्या टायमार जर आमी पळयलें जाल्यार 7, 8, 9, 10, 11, 12 सो पयलीं जें मायनींग चलतालें भरपूर बरें चलतालें, भरपूर बरें. कित्याक हांव कश्टी वाठाराचो, हांव मायनींग पळयतालो कशें चलतें. पयलींचें मायनींग जें आसलें बरे तरेन चलतालें, सगळ्यांक सांबाळून चलतालें. पर्यावरणाची हानी म्हणटा तशी ती कोण करनासलें. जें एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन जें चल्लेलें असली पयलीं कोण करनासलेलें. जी मायनींग लॉबीक मायनींग कंपनीचो जागो जो दिला हे कंपनी भितर तेंगे काम करप हें चलतालें. पूण मागीर कितें जालें की चडशे पॉलिटिशन जे आसा हे डायरेक्ट मायनिंगेची कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक लागले, गोवोरमेंटाक हफ्ते वचपाक लागले, गोवोरमेंट ऑथॉरिटीज जे आसा हांकां विकती घेवपाक लागले. आनी जेन्ना चायना मार्केट जेन्ना मायनिंगेक बूम जालें, सामकी वाडलो, कित्याक चायना पॉलिसी कितें की इंडियेचो माल जो आसा हो जाय तितलो घेवपाचो, चायनान विकती घेवपाचो आनी तेणी तो स्टोर करून दवरपाचो इंडियेचो सगळो माल जो आसा. सो तशे तरेन चायनान जे आसा इंडिये माल विकतो व्हरोन भरपूर डेवलपमेंट केलो. ही तेंचो फ्युचर प्लॅनिंग. जेन्ना होल वर्ल्ड जें आसा हें कोणा कडेन जेन्ना मायनींग आसपाना, परत एकदां सांगता, जी होल वर्ल्ड हेंचे कडेन केन्ना मायनींग जेन्ना आसपाना, स्पेशली इंडिया आनी उरले कंट्री जे आसा हेणी आपल्याक थोडे पयशां लागून, थोडे रेव्हेन्यू मेळपा लागून ज्यो रेव्हेन्यू जनरेट करपी आनी ज्यो आमगे जमनी ज्यो आसा, माती ज्यो आसा, नॅशनल प्रॉपर्टी ती खरी म्हणल्यार ह्यो माती आमी चायनाक विकल्यो. भरपूर तरेन माती ज्यो आसा ह्यो चायना विकल्यो. जेन्ना चायना खबर आसलें हें सगळें लुट्ट म्हणून, इंडिया काबार जाता हें चायना खबर आसलें, पूण चायना ओगी रावून सगळें पळोवन घेतालो, सगळें पळयतालो आनी तांकां सपोर्ट करताले आमचे थोडे मिनिस्टर, MLA, कॉन्ट्रॅक्टर, मायन लॉबी, ज्यो मायनींग कंपनीज ज्यो आसा ह्यो सगळे सपोर्ट करताले. आनी ताका लागून जे चायनाक जे ऑलिंपीक जावपा आसलें तेजे पयलीं तेंगे स्टेडियम बांदपाक आनी तेंगे
उरले सगळे तेंची काम करपा लागून तेणी भरपूर प्रमाणात गोंया कडल्यान आनी इंडिये कडल्यान मायनींग तेणी ओवर घेतलो आनी तेणी तेंचे स्टेडियम बांदले तेणी ओवर जो आसा एक्स्ट्रा आसलो तेणी स्टोर करून दवरला. आतां चायना कडेन कांय न्हू म्हणल्यार भरपूर प्रमाणात ओवर आसा. सो तेंची पॉलिसी इतलीच की जेन्ना इंडिये कडेन नाल्यार होल वर्ल्डा कडेन मॅग्नीज जेन्ना आसपाना ओवर जेन्ना आसपाना तेन्ना हो स्टोर केलो तांचो ओवर जो आसा हो परत मागीर भरपूर डबल टिबल रेटीन परत मागीर स्टेटी विकप ते कंट्री विकप. हें कितली कोणाक खबर आसा आनी कितें हेजे कोणें स्टडी केल्या की ती म्हाका खबर ना. पूण जेन्ना 2006-07 जेन्ना बोवाळ पडटालो की गोंयची मायनींग जी आसा ह्यो खंय तरी चायना काबार करतले, इंडिये मायनींग जें आसा हें चायना काबार करतले सगळ्यांक खबर आसलें. आनी त्या टायमार कितें जालें की पब्लीक हियरींग सुद्दां जातालें हांगसर. म्हळ्यार कितें जातालें जेन्ना मायनिंगे जेन्ना डिमांड येयलो चायना कडल्यान सो हांगसर मायनींग लॉबी जी आसा हेणी गव्हर्मेंटा सपोर्टाक घेतलें. गव्हर्मेंट जे तेंची ऑफिसर जे आसा हांकां सपोर्टाक घेतलें मिनिस्टरान उरले सगल्यांक आनी मायनींग वाठार जो आसा हांगसर तेणी एक्सटेंशन करपाक स्टार्ट केलें मायनींग वाठार. आतां मुद्दम कित्याक सांगता सगळे की आयज एक स्टेटमेंट केलो की गोवा फावंडेशन हें मायनींग रिस्ट्रिक्शनाक जबाबदार म्हणून जे गोवा मायनींग पिपल फ्रंट जे आसा हेणी एक स्टेटमेंट केला. म्हाका तूं उलोवपा नाका आसलें कित्याक हांवें जेन्ना फाटल्या दिसांनी एक ट्रकाचो एक व्हिडियो काडलेलो हे 3 ट्रक जे धांवताले फाटल्या दिसांनी तेजो एक व्हिडियो काडलेलो आनी तेन्ना म्हाका धमकी मेळ्ळ्यो की तूं मायनिंगेचे व्हिडियो कित्याक काडटा आनी हें तें तुका शिकयतले आनी हें तें तशें करून. सो म्हागे कितें हांव असले धमकी आनी हेजी तसलें हितून हांव भिवपी न्हू. सो म्हाका दिसलें म्हागे विचार जे आसा मांडपा जाय. तुमी धमकी दितले तुमगे धमकी जर भिवन आमी रावले जाल्यार अशें उरतले. कित्याक म्हाका तेन्ना धमकी कित्याक मेळ्ळी की हांवें फकत मायनिंगे तो ट्रान्सपोर्ट जो इलिगल जो ट्रान्सपोर्टेशन चलता म्हळ्यार कसो गव्हर्मेंटा तो लिगल गव्हर्मेंटा दिसता तो लिगल आयज पूण गव्हर्मेंट हेजी वॉच दवरपाक शकना. म्हळ्यार एकू सायडीच्यान हे ट्रक जे आसा 3 ट्रक एक रोडान वयता एक सायडीच्यान कोण 70-80 स्पिडीचे वयतात ते GPRF आनी हें तें तांकां बसयलें तें खरें चलता सिस्टम काय तें म्हाका खबर ना. सो हें ती व्हिडियोच्यान दाखयलेलें आनी तेन्ना म्हाका थोड्या धमकी येयल्ल्यो की तूं अशें तुका दाखयतलें आनी हें तें करतलें. सो पूण आयज जेन्ना हांव स्टेटमेंट केलो म्हाका मातशें मनांतल्यान रावना जालें की बाबा हें खरें रायट की मायनींग बंद उडोवपाक गोवा फावंडेशन जबाबदार काय मायनींग लॉबी आनी गव्हर्मेंट जबाबदार. सो हेका लागून हांवें तो मेन जो आसा हो क्वेश्चन तितून मांडलो. सो हांव परत येता की जेन्ना मायनिंगे जेन्ना वाडलें सगळें तेन्ना हे मायनींग लॉबी मिनिस्टर आनी हेणी तेणी कितें केलें की पब्लीक हियरींग घेवपाक लागले. भरपूर पब्लीक हियरींग जालें तेन्ना की तांकां जे मायन्स डिपार्टमेंट जे आसा आनी गोवा स्टेट कंट्रोल पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हे जे आसा हे पब्लीक हियरींग घेवपाक लागले. आनी पब्लीक हियरिंगां ते कितें करताले की उरले तेंची एरिया जी ना ती एरिया ना ते क्लेम करताले ते मागताले की आमकां मायनींग चलोवपा दिवची म्हणून. आनी त्या टायमार मातसो हांव तेन्ना स्टुडंट आसलो तेन्ना हांवें कश्टी सुद्दां जेन्ना पब्लीक हियरींग जाल्लें हांवें ओपोज केल्लो. हांव आसलो ओपोज करपाक. हांवें तेन्ना ओपोज केल्लो की बाबा मायनींग तुमी आसा ती तितली पुरती दवरा म्हणून तांकां उरले एरिया दिना कोण सांगलेली कित्याक उरलेले हांगसर लोकांक एग्रीकल्चर आसा शेतां आसा भाटां आसा. सो मायनिंगे वांगडा तांकांय जगपा दिया म्हणून. पूण अशें कश्टी न्हय सगळी ऑल ओवर गोवा ही पब्लीक हियरींग जाताली. आनी म्हाका अजून याद आसा की रिवण जेन्ना मायनींग जेन्ना पयलीं स्टार्ट जावपा आसलें रिवणी हें मायनींग जें आसा हालीं स्टार्ट जालां रिवण सायडीच्यान. आनी रिवण जेन्ना मायनींग स्टार्ट जावपा आसलें तेन्ना हांव तेन्ना स्टुडंट आसलो तरी पूण हें एनवायरमेंट हितून मातशें इनवॉल्वमेंट आसलें मागीर हांव आसतालो तेन्ना हांव सुद्दां रिवणून तेन्ना लोकांक सांगपाक गेल्लो हांव जे कोण तितून थोडे एक्टीव आसले रामा वेळीप आनी उरले थोडे ते तेन्ना ओपोज करताले की तांकां रिवण थंयसर मायनींग नाका म्हणून. कित्याक रिवण हो असो भाग ज्या जाग्यार शेतां जीं आसा शेतां भाटान नटले हो रिवणा सारको वाठार. सो ते थोडे लोक तेन्ना तांकां नाका आसलेले. पूण गव्हर्मेंटान तेन्ना परत डिवायड एंड रूल केल्लें आनी थोडी तेगे चमची जी आसा थोडी पॉलिटिशनांनी हांकां तेंकां धरून तेणी लास्टाक कशें करून रिवण सायडीच्यान रिवण वाठार जो आसा उरले ते कावरे पिल्लान हे सायडीच्यान सगळ्या मायनींग केल्यो. आनी तेन्ना अशें चित्र दिसती पडटालें की एक म्हयन्याक परत हांव रिपीट करता की एक म्हयन्याक एक दोंगर पकडटाले व्हडलो व्हडलो दोंगर एक म्हयन्याक तो दोंगर नाच जातालो.
आनी पब्लीक हियरींग जी आसताली फकत नांवां लागून आसताली. लोकांनी कितलें ओपोज केलें कितें केलें तरी पूण मायनींग लॉबीक मायनींग कंपनीक परमिशन मेळटालें की तुमी मायनींग करा म्हणून. अशे तरेन हें सगळें मायनींग चलतालें. आनी 2009, 10, 11, 12 हे टायमार तर आमी पळयलां की मायनींग जें आसा हें मायनिंगे तर बाबतींत कांय कोणें विचारपाचें ना. मायनिंगेची अंधाधुंदी जी चल्ली म्हळ्यार स्पेशली जेन्ना चायनान जेन्ना वॉर स्टार्ट केलो मागपाक, चायनान जेन्ना मागलें कित्याक चायना सगळें खबर आसा की इंडिये कडल्यान जाता तितलें आसता तेंगे नॅचरल रिसोर्स जो आमी म्हणटा वा केन्ना तर कितली काळाचो कितले पुर्वजां पयलींचो नॅचरल रिसोर्स वो आमी परत मेळपाना. ही मायनींग जी आसा ही फाटीं काडली परत तयार जावपाना. आनी चायना सगळ्यांक खबर आसा वन ऑफ द रिचेस्ट आनी तेंगे ब्रेन जो आसा हो चायना इतलो कोणालो ना. सो हें सगळें चायना तांकां खबर आसलें. तेणी इंडिये कडल्यान मुद्दम घेतली, माती घेतली, सगळें घेतलें. जेन्ना चायना डिमांड दिलो हांव तुमकां सांगता कॉन्ट्रॅक्टरांनी माती सुद्दां विकल्यो. माती ज्यो आसा म्हळ्यार थोडी कॉन्ट्रॅक्टर अशे कॉन्ट्रॅक्टर मायन चलोवपाक लागले. बारीक बारीक जे कॉन्ट्रॅक्टर आसले जे ट्रक चलयताले असले मनीस मायन चलोवपाक लागले. तेणी व्हडली व्हडली बोटी ते स्वता धाडपाक लागले चायना. गव्हर्मेंट धाडनासलो, मायनींग कंपनी धाडनासली जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर आसता आपल्या स्वता बोटी चायना धाडटाले. आनी कितें करताले की मायनींग माती जी आसा ही माती सगळी धाडटाले माला वांगडा. चलपाक लागले सगळें अंधाधुंदी चल्ल्यो त्या टायमार 2011, 12, 10, 11, 12 हे टायमार तर सॉरी मातशें डिस्टर्ब जालें मदीं. सो मायनींग जें आसा हे टायमार भरपूर वाडलें. सगळ्यांक खबर आसा ब्लॅक मायनींग इतलें जातालें की एक जे कोणाक एक ट्रक आसलो तेणी 4-5 ट्रक घेतले. घेवपाचेच कोणा हांव ना म्हणना पूण 5-6 ट्रक घेतले. मायनींग जें आसा चोरप चालू जालें. कॉन्ट्रॅक्टर हे कोण मायनींग घेताले ओवर विकती घेतालो कोण कोणाक सप्लाय करतालो कांय पत्तो नासलो. सगळें चल्लें मोठ्या प्रमाणान. आनी एक सगळो गव्हर्मेंट जो आसा हो गव्हर्मेंट सपोर्ट करताले. गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जे आसा गव्हर्मेंट डायरेक्टर जे आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड जे आसा हे सगळीं जे आसा हे एकमेकाक सपोर्ट करताले. इतली इलिगल चलतालें. दिसा दिसा दोंगर पकडताले, झाड जे आसा फॉरेस्ट काबार करताले पूण कोणाचें कांय लक्ष नासलें. आनी ह्यान तर कोणाक सांगपा नाका. स्पेशली सावड्ड्या, कुडचड्यार, केप्यां वाठार जो ट्रान्सपोर्टेशन चलतालो आनी तेन्ना ते लोक मरताले ट्रका पोंदा पडोन, एक्सिडंट जाताले. अशें जाल्लें की कोणाक पडोनच नासलें, कोणा लोकांची कॅर नासलें. कोण मेलो गेलो, काडलो उडयलो चल ट्रान्सपोर्टेशन चलतालें. मेल्यार सुद्दां तो डेड बॉडी आसली काडून सायडीन दवरताले आनी ट्रान्सपोर्टेशन परत सोडटाले. सो असली जी आसा असली परिस्थिती ह्यो त्या टायमार चलताले. जे भरपूर जाण आसा करोडपती जाले. थोडी जे मायनींग लॉबी जे गड्डूर आसले ते थोडे माल विकती घेवपाक लागले. ब्लॅक मार्केटींग जावपाक लागलें. एक ट्रक जो आसा हो 30-40 हजार हो एक ट्रका फाटल्यान बेश्टी मेळपाक लागले. कोण खंयचो माल काडटालो कोणाक घालतालो हेजो कांय पत्तो नासलो. सो हें सगळें चलत रावलें. आनी चायना जें आसा चायना हें सगळें ओगी रावन पळयताले. चायना जें आसा हें सगळें चायना खबर आसलें बाबा आमकां माती पावत म्हणून. सो सगळें हें जालें. चायना चड चायना जेन्ना पोट भरलें चड माती पावपाक लागली चायनान सेंट्रल गव्हर्मेंट जें आसा हांकां डायरेक्ट चायनान एटॅक केलो इंडिया गव्हर्मेंटाची की तुमी आमकां ओवर जो आसा ओवर धाडना, तुमी आमकां लो क्वॉलिटी ओवर धाडटा म्हणून. तेजे पयलीं हे जे कोण आसा तेणी सगळें जोडून आनी हें करून सगळें दवरलेलें. गव्हर्मेंट लॉबी जी आसा गव्हर्मेंट मायनींग जें आसा सगळ्यांनी बल्स भरलेलीं सगळ्यांनी. तेन्ना गोवा फावंडेशन जो आसा हो गोवा फावंडेशन म्हाका केन्ना पिक्चरान नासलो चडसो. गोवा फावंडेशन पिक्चराक नासलें. सो मायनींग जें आसा ही मायनींग तेन्ना सामकी लूट सामकी काबार करून करून सगळी मायनिंगेन लूट भरपूर प्रमाणात केली. भरपूर जे थोड्यांनी 4 ट्रक काडले, कोणा ट्रक आसले सुटले, सगळें भरपूर कितें कितें चलतालें. आनी बारीक लोकांनी ट्रक काडप हें एकदम बरें जालें. कित्याक बारीक लोक बी खंय तरी वयर सरपा जाय आसलो. फकत मायनींग लॉबी जी आसा मायनींग लॉबीच मायनींग जे आसा मायनींग कंपनीज ह्यो लोकांक लुट्टाल्यो अक्षरशा. लोकांक जमनी ज्यो आसा ह्यो सवाय भितर घेताले. मायनिंगे सायडीन ज्यो जमनी ज्यो आसल्यो त्यो सवाय भितर घेताले विकत्यो. ज्यो गव्हर्मेंटा जमीन ज्यो आसा ह्यो विकती घेनासले ते डायरेक्ट गव्हर्मेंटाक लेटर करताले आनी ते फुकट त्यो सगळे कॅप्चर करताले. सो आमी पळयता की कितल्यो अश्यो गव्हर्मेंट जमनी ज्यो आसा ह्यो लोकांक मेळनासल्यो कल्टिवेशन करपाक. पूण मायनींग ज्यो आसा मायनिंगेक तांकां मायनींग काडपाक कितल्यो गव्हर्मेंटान गव्हर्मेंट जमनी दिल्ल्यो. सो हें सगळें चलता आसतना मायनींग अंधाधुंदी जी आसा ही मायनींग अंधाधुंदी ही भरपूर प्रमाणात चलताली.
स्पेशली 2008, 9, 10, 11 आनी तेन्ना खरें सांगता गोवा फावंडेशन हो चडसो पिक्चरां ना तेन्ना हे पिक्चरां फकत हेच कितें मायनींग ऑथॉरिटी, पोल्युशन गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, कित्याक हे कितें करताले की हे पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी मायनींग ऑथॉरिटी जे आसा हे बसले कडेन ऑफिसां बसून हांकां परमिशन दिताले. जशें तांकां बेग पावतालें तांकां परमिशन मेळटालें, तांकां जाय तें करपाक मेळटालें. कोणी कंप्लेन केली तेजी कांय एक्शन जायनासली. कोण लोक कोण कंप्लेन करता, कोण आनी कोण एफेक्टेड कोण पर्सन आसता कंप्लेन करता, कंप्लेनीची एक इन्क्वायरी जायनासली. आनी जशें चायनान हो जसो आवाज उठयलो, चायना जेन्ना हो चड म्हाल हेणी केलो म्हळ्यार हांगसर तरी अंदाधुंदी चल्लेली सावड्ड्या आनी मायनींग एरिया जे आसा ह्यो दीसभर हांगसर रातभर हो ट्रान्सपोर्टेशन चलतालो. रातभर सामको दीसभर रातभर ट्रान्सपोर्टेशन. कोणाले कांय तेजेर नजर ना, कांय ना. आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा हे सगळीं दोळ धापून पळयताले कित्याक सगळ्यांक पयशे पावताले. आतां हे टायमार ही अंदाधुंदी चलताली तेन्ना मातसो गोवा फावंडेशन जे आसा हें केन्नाच मदीं पडना, गव्हर्मेंटा मदीं केन्ना पडना. आनी आतां गोवा फावंडेशन हे रिस्पॉन्सिबल कित्याक धरता, जे मायनींग गोवा मायनींग पिपल फ्रंट हे जे आसा म्हळ्यार मायनींग लॉबी, मायनिंगेचे जे संस्था जे आसा हेणी म्हाका दिसता गोवा फावंडेशनाक जबाबदार धरपा जायना. तुमी पळया बाबा कितें चल्लेलें, हेका रिस्पॉन्सिबल कोण, हेका गोवा फावंडेशन रिस्पॉन्सिबल काय तुमी स्वता रिस्पॉन्सिबल. तुमी जे मायनिंगे सपोर्ट करपी मायनींग तुमी पोसताले हे रिस्पॉन्सिबल. थंगसर इतलें आसतालें की मायनींग लिडर जे आसताले, मायनींग थोडे लिडर जे आसताले हे करोडपती जाले. जे लेबर आसताले लिडर खरे ते लिडर जाले, ते करोडपती जावपाक लागले. सो अशी लूट आसताली, सगळी अंधाधुंदी चल्लेली सगळी. आनी जेन्ना चायनान जेन्ना आवाज केलो, सगळी सेंट्रला जेन्ना बोळ जालो की गोंयची हें सगळी इलिगल सगळी हें चलता, तेन्ना मातसो 2012 सुद्दां तेन्ना नटराजन जी येयल्ली की तिणें डायरेक्ट मायनींग जे आसा तेणी हांगसर हें केल्लें, मायनिंगेक ऑर्डर काडलेली. आनी त्या टायमार म्हाका अजून याद आसा की CM जो आसलो तेन्ना आमचो पर्रीकर आसलो दिसता. आनी पर्रीकरान तें स्टेटमेंट काडलेलो की मायनींग आपल्यान बंद उडयलें म्हणून. हें सगळेंचेर तेगे व्हिडिओ जे आसा एक आसताले की मायनींग जे आसा आपल्यान बंद उडयलें म्हणून. आतां ही सगळी बंद उडोवपाक रिस्पॉन्सिबल कोण, जे मायनिंगे अंधाधुंदी चल्लेले, मायनींग जे टच करताले, मायनिंगेचे कांय गव्हर्मेंटान नजर कांय नासलेली, कांय वॉच नासलेली, सगळी इलिगल एक्टिविटीज सगळ्यो चलताल्यो. मायनींग इलिगल प्रमाणे चलतालें. मायनिंगेचो ओर जो व्हरता हेजो कांय हिशोब नासलो, कितलो ओर काडलो, कितलो टन गेलो, कोणें काडलो, कोणा थ्रू गेलो, खंयची कंपनी कितली ओर व्हरता, कांयच हिशोब ना, कांयच ना. आनी तितून जोडले ते मायनींग कॉन्ट्रॅक्टर, ते थोडे जे मायनींग लॉबी जे आसले, मायनींग कंपनी जे आसल्यो, थोडे जे लिडर जे आसले हेणी जोडले. हे व्हडले करोडपती जाले, भरपूर करोडपती जाले, सगळें जालें. आनी जेन्ना दिल्ली जेन्ना आवाज जालो, दिल्ली जेन्ना सगळें कळ्ळें की बाबा हांगसर अंधाधुंदी चलता, सगळें हें जाता, त्या टायमार गोवा फावंडेशन जी आसा हेणी कोर्टान केस चलताली. सो पयलीं गोवा फावंडेशन आनी हितून म्हाका दिसना गोवा फावंडेशन रिस्पॉन्सिबल आसची. कित्याक हें जर गव्हर्मेंटान जर पयलीं जर मायनींग चलतालें तर सारकी जर चलयलेलें, योग्य रितीन जर मायनींग जर चलयलेलें, जें गोंयांक फुडलीं 50 वर्सां चलपाचें मायनींग म्हळ्यार मायनींग हें इतलें बेगीन बंद पडनासलें. मायनींग हें आमचे कडेन नॅचरल रिसोर्स जो आसा हो फुडलीं 50 वर्सां नाजाल्यार 60-70 वर्सां पिळगी पावपाक जाय आसलो, इतलो हो रिसोर्स आसलो. पूण हो रिसोर्स जो आसा हो गव्हर्मेंटाचे थोडे जे आसा हे ऑफिसर आनी उरले थोडे जे आसले हेणी हो मायनिंगेक पोखरून हो रिसोर्स जो आसा नॅचरल रिसोर्स जो आमी म्हणटा हो 5 वर्सां भितर काबार केलो. 2011-12 म्हळ्यार सगळें आसा तितलें मायनींग जें आसा हें सगळें काबार केलें. सो हेजेर खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंट जो आसा, गोंयचो गव्हर्मेंट, आमगे मिनिस्टर, मायनींग लॉबी, मायनींग ऑफिसर हेणी खरें म्हळ्यार जी वॉच दवरपाक जाय आसली, जे मायनिंगेचे अंधाधुंदी जें जाता हेजेर खरें म्हणल्यार कंट्रोल आसपाक जाय आसलो. आनी हेजेर जर कंट्रोल जर उरलो जाल्यार म्हाका दिसता आयज मायनींग जी आसा ही मायनींग बंद पडनासली, मायनींग ही बरे भशेन चालू उरता आसलेली. मायनिंगेचे जे लोक आमगे जे कामां आसले, मायनिंगेचे भरपूर प्रमाणात मायनींग डिपेंडंट जे आसा हे कामां जे आसले
ते कामां बरे भशेन उरता आसले. मायनिंगेचे जर ट्रक जे चलताले हेंकां एम्प्लॉयमेंट मेळटालें, ट्रक चालू उरता आसले. सो रिस्पॉन्सिबल कोण? आयज जो स्टेटमेंट जो केला सुप्रीम कोर्टान गोवा फावंडेशनान केस घातली, मान्य करता केस घातली, तेजेर सगळें चल्लें. पूण केस घालचे पयलीं तुमी हांगसर ऑलरेडी मायनींग काबार केली. गोवा फावंडेशनान केस घालचे पयलीं मायनींग लॉबी जे आसले, मायनींग कंपनीज ज्यो आसल्यो, गव्हर्मेंट जे आसले, हेणी मायनींग ऑलरेडी काबार केली. चायनाक ओर म्हणून माती विकली. बाबा जे माजर, एक म्हण एक आसा की माजर जें आसा हें दोळ धापून दूद पिता. म्हणल्यार दिसता की आपल्या सायडीनचो कोण पळयना. असली परिस्थिती आमगे गोंयची सरकारां जाल्ली. गोंयची कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा, मायनींग कंपनी जी आसा, हेंची परिस्थिती अशी जाल्ली. तांकां दिसतालें की आमी बाबा चोरता, आमी जे दोळ धापून जे दूद पिता, आमी दोळ धापून जे ओर जो गोंयचो लुट्टा आनी आमी करोडांनी आमगे बल्स भरता, आमकां कोण पळोवपा ना, हें तांकां दिसतालें. पूण तांकां खबर ना की बाबा आमकां लोक पळयता, आमगे सरकार उरलें, आमकां गोंयचो सरकार जो तुमी विकती घेतल्या, पूण खंय तरी आसा, वयर आसा ऑथॉरिटी, कोण जाल्यार सुप्रीम कोर्ट आसा, उरले कोण कोण आसा ते पळयता. तांकां दिस पडटा, ते न्यूजपेपर वाचता, टीव्ही चॅनल पळयता, टीव्हीवेले रिपोर्ट पळयता, नॅशनल मॅगझीन जे आसा ही वाचता. सो गव्हर्मेंटाक दिसलें की आपल्या लुट्टा आमी, लुटा कोण पळयना. पूण हितून कोण आतां रिस्पॉन्सिबल? लास्टाक कोण तरी पळयलें की कितें तरी चोरता. गोंय जें आसा गोंय काबार केलां. गोंयची नॅचरल रिसोर्स जो म्हणटा, मायनींग कंपनी ज्यो म्हणटा ही काबार केल्या. हें जेन्ना कळ्ळें तेन्ना मायनिंगेचेर एक्शन जावपाक स्टार्ट जाली. मायनींग जें म्हणटा तेजी एक्शन जावपाक स्टार्ट जाली. आनी हे मायनींग ऑथॉरिटी जी आसा, आतां आमी म्हणटा की गोवा फावंडेशनान तेन्ना सांगलें की 35,000 crores हो माल ओर चोरलो म्हणून. मे बी 35,000 आसपाना, एटलिस्ट 25,000 नाल्यार 20,000 crores इतले उतर ओर आसपा जाय चोरलो तो. सो चोरलो तो खंय पावलो, कोणी विकलो, कसो विकलो, पयशे कोणाक बल्सांत गेले, हेजो कांय अजून हिशोब ना. मायनींग बंद उडयली, गोवा फावंडेशनान उडयली काय गव्हर्मेंटान उडयली, ह्या तूं विचार करपा जाय. मायनींग बंद उडयली. मायनिंगेचे जे कामगार आसले आमगेले, जे स्पेशली हांवें तो दोदोळ सुद्दां सांगलां की गव्हर्मेंटान मायनींग एरिया जे आसा हांगसर आनी कांय बिजनेस कांय स्टार्ट करूं ना, फकत मायनिंगेचेर रावले. मायनींग एरिया जो आसा हांगसर जर लोकांक जर दुसरो ऑल्टरनेटीव बिजनेस जर दिल्लो जाल्यार लोकांची आयज उपाशी रावपाची पाळी नासली. जे गोंयकार जे आसा, मायनींग एफेक्टेड जे एरिया जो आसा, मायनींग एरिया जो आसा हांगसर ऑल्टरनेटीव बिजनेस जाय आसलो, उरले हांगसर दुसरे वेवसाय जाय आसले, उरले धंदे जाय आसले. पूण गव्हर्मेंटान हेजेर केन्ना विचार करूं ना. गव्हर्मेंटान फकत मायनींग जे आसा मायनिंगेचेर रावले आनी मायनींग गव्हर्मेंटान काबार केली. आतां गव्हर्मेंटान जर मायनिंगेचे पयलीं जर लक्ष दवरलेलें जाल्यार म्हाका दिसता मायनींग ही कशी बंद जायनासली. जेमगे 50 वर्सां 60 वर्सां मायनींग चालू उरता आसली. पूण हेणी जो 50-60 वर्सांचो ओर जो आसा, नॅचरल रिसोर्स जो म्हणटा, हो 5-3-4 वर्सां भितर आख्खो काबार केलो. लूट केलें, सगळी काबार केलें. लास्टाक वयर कोण तरी पळोवपी आसा, गव्हर्मेंटान दाखयलें बाबा हें तुमी लुट्टा, काबार केलें तुमी, चड जालें, अती जालें, आनी तेन्ना एक्शन जाली. सगळीं कोण पळोवन रावपाक शकना. तुमी हांगसर लुट्टले, तुमी तुमगे करोडांनी बंगले बांदतले, तुमगे हांगसर व्हडले तुमी बिजनेस करतले, तुमी दुसरी स्टेटीन बिजनेस करतले तुमगे, आनी तुमी ऑल्टरनेट तुमगे बिजनेस स्टार्ट करतले. सो हें सगळें आसतना आयज जो स्टेटमेंट जो काडला की मायनींग बंद उडोवपाक गोवा फावंडेशन जबाबदार. सो एक कितली जबाबदार गोवा फावंडेशनाक तुमी विचार करा. हो म्हागे विचार, हांवें म्हागे विचार जो आसलो तुमचे मुखार मांडलो की म्हाका दिसता गोवा फावंडेशन जबाबदार ना. गोवा फावंडेशनान दाखोवन दिलां की बाबा हे मायनींग जो आसा हे मायनिंगेची लूट चालू आसा. मायनिंगे लूट चालू आसून मायनींग जे आसा लुटोन मायनींग नॅचरल रिसोर्स, गोंयची जी माती जी आसा, गोंयकाराची माती, ही गोंयकाराची माती, ती आमी चौगुले आनी उरले खंयची कंपनी, खंयचे चौगुले, खंयचो गोंयचो काय खंयचो कोणा खबर, तांकां आमी विकले. आनी तेन्ना आमगे गरीब लोक जे आसले, हे गरीब लोक आमगे इतली पिशे की ते 5 रुपयांनी 1 रुपयांनी आपल्या जमनी स्क्वेअर मिटर पर स्क्वेअर मिटर तांकां विकताले. 1 रुपया सुद्दां न्हू, 8 आण्यांनी सुद्दां तांकां विकल्या मायनींग कंपनी. आनी लोकांनी दिल्या, कित्याक तेन्ना लोकांक पयशां व्हॅल्यू खबर नासलो. 1 रुपयान दिले, 1 रुपया पर स्क्वेअर मिटर. कोण आपल्या व्हडले व्हडले भाट विकली, कोण 2 लाख स्क्वेअर मिटर दिली, कोण आनी कितें दिली.
तेंगे जर आमी पळयलें न्हू आतां जे तेंगे पिळगी जी आसा हे पिळगी तेंगेले आतां तकलेर हात मारता कितें काय म्हणून कित्याक आतां जो आमी पर स्क्वेअर मिटर जर आतां आमी जमनीस व्हॅल्यू जर पळयलो तो खंय कितली वाडला तो तुमकां खबर आसा. आतां एक जमीन जर घेवपाक गेली जाल्यार गोंयकारांक परवडना आनी ह्योच जमन्यो आमगे पुर्वजांनी तांकां 8 आणे 4 आणे 30 पयशांनी आमी विकल्यो. कित्याक मायनींग लॉबी त्यो पयलीं हुशार हितून गोंयकार कितले आसले भायले कितले म्हाका खबर ना पूण ते तकलेन बरे हुशार आसले तेणी लोकां कडल्यान जमनी घेतल्यो लोकांनी जमनी विकल्यो आनी आयज त्यो जमनी आमकां घेवपाक गेल्यार आमकां मेळना. सो म्हाका दिसता हेंच जर हितून गोवोरमेंटान जर पयलीं जर लक्ष घातलेलें जी मायनिंगेची अंधाधुंदी जी चल्लेली एट ए टायमार गोवोरमेंटान जर लक्ष घातलेलें गोवोरमेंट ऑथॉरिटीन जर लक्ष घातलेलें जे मायन्स डिपार्टमेंट जे आसा तेंच्या थोड्यांचे पळय लोकायुक्तान कंप्लेन रजिस्टर कर म्हणल्यार गोवोरमेंट करपाक तयार ना. त्या गोवोरमेंटाक खबर आसा की तेंच्या वांगडा आमी बुडटा म्हणून. गोवोरमेंट जे मिनिस्टर आसा थोडे उरले जे इनवॉल्व आसा तांकां खबर आसा की हेंची बाबा FIR रजिस्टर जाल्यो तेंचे एक्शन जर जालें जाल्यार तेंचे एक्शन जाता आसतना आमचेर एक्शन जातालें आमी खंय तरी शेणटले. गोवोरमेंटाक बरे भशेन खबर आसा ती गोवोरमेंट आयज एक्शन घेयना. ते 35,000 करोड जे आसा हे कोणा तरी पोटान गेले थंगसर आतां पसतले काय कित्याक म्हाका खबर ना कित्याक ते पसपाक भरपूर मुश्कील. ते पसपा अशी लोकां शाप घेवन लोकांक पाड घालून जे हे करोडांचे पयशे जे गोवोरमेंटा लॉबीन जे खाल्या मायनींग लॉबी गोवोरमेंटान हे पसपाक भरपूर मुश्कील आनी ते केन्ना तरी भायर सरतले. सो तुमी विचार करा की मायनींग बंद उडोवपाक कोण जबाबदार. गोवा फावंडेशन जबाबदार काय गोवोरमेंट ऑथॉरिटी मायनींग लॉबी हे सगळे मेळोन तेंगे जे व्हडले सर्कल जे चलताले पयलीं आनी तांकां मेळोन हे मायनींग ज्यो चलताल्यो गोंयांक ज्यो 2012 पर्यंत मायनिंगेची अंधाधुंदी जी चल्लेली एक दोंगर एक आठवड्या एक म्हयन्या व्हडले व्हडले दोंगर काबार करताले असली मायनींग जी चलताली हे सगळे जबाबदार. म्हाका भरपूर वायट दिसता की आयज हेंका लागून मायनींग बंद उडयली. हे बंद पडले आनी गोंयचे भरपूर जाण मायनिंगेचे जे डिपेंड जे आसले ते मायनिंगेक काम करताले अशे लोक जे आसा ते गरीब लोक व्हडले व्हडले लोक जे आसा हे चोरून आनी हे करून करोडपती जाले. ते मायनिंगेक काम करताले ते करोडपती एक मायनींग लेबर जो आसताले मायनिंगेचो कोण तेंगे नेता जो आसतालो हो करोडपती जाले आनी ते कडेन ब्लॅक मार्केटींग गेले तेणी म्हाल चोरलो कितें चोरलो तांकां खबर. पूण बारीक लोक जो आपल्या एक बरे तरेन काम करतालो बरे तरेन तो थंगसर मायनिंगेक काम करतालो सगळ्या सपोर्टाक काम करतालो ते थंगसर उरले. म्हाका अजून याद आसा मुद्दम हांव नमूद करपाक की आमगे कश्टी हांगसर युनियन जे आसलें हे नायक आनी उरलेले जे SS नायक सारके एक लिडर आसलेले सेटूचे. सो हांवें केलेलें की तेका तो इतलो हुशार इंटेलिजंट आनी तो कामगारांक सपोर्ट करतालो. तो केन्ना मायनींग लॉबी सायडीक केन्ना नासलो. तेका चौगुलेन तेका ब्लँक चेक दिल्लो खंय. आतां आयकलेलें तेंगेले वर्करांक आयकलेलें की तुका जाय तितले एमावंट घाल आनी तूं आमचे सायडीच्यान यो. पूण तेणें तशें करूं ना. कालांतरान हांगसर युनियन जे आसा युनियन फुटलें आनी तेजे ऑपोजीट जे कोण युनियन रावल्लो तो करोडपती जालो आनी तो जो बाबडो आसा तो आजून थंगसर गरीब उरलो. कित्याक तेगे स्वाभिमान जो आसा ताणें सांगलें आपूण आपल्या स्वाभिमान तोडपाना आपूण कामगारां सायडीच्यान रावतलो कामगारांक सपोर्ट करतलो सदां कामगारांक वतीन आसतलो. सो आनी म्हाका बरें दिसता की असली कामगारां सायडीच्यान जे रावपी नेता जे आसा तेंगे लिडर जे आसा हेंकां मेळपाची प्रत्यक्षांत तेंच्या वांगडा म्हागे वळख जाल्ली म्हागे फ्रेंडशीप जाल्ली. तांकां हांवें पळयलें की ते करोडपती जावं ना. ते व्हडले इंटेलिजंट पेन म्हणटा तेगे सामकें पेन तेगे भरपूर चलतालें आनी भरपूर हुशार चड हुशार. ते चौगुलेच्या तो हुशार आसलो. चौगुले व्हडली तो इतलो हुशार की ते हायकोर्ट एडवोकेट तेजे वांगडा तेका नासले तेका कंपेर करपाक शकनासले इतलो हुशार तो. आनी तो लोकांक सपोर्ट करपाक लागलो तो तसो उरलो. पूण उरले जे आसले जे चौगुले कंपनी मेळोन तेंच्या वांगडा रावन फोडलें युनियन आनी हें ते करोडपती जाले. सो असली हें चलतालें तेन्ना गत. सो इतलें वायट दिसता की मायनींग बंद जाली तेन्ना भरपूर
गोवन यूथ जे आसा, गोंयकार जे आसा हे बेकार पडले, भरपूर जाण बेकार पडले. मायनींग ट्रक जे आसा ह्यो ट्रक बेकार पडल्यो. आतां आमी पळयता की ट्रक जे आसा व्हडले व्हडले ट्रक हे एक टायमार 8-10 लाख दिवन विकती घेतलेले. हे ट्रक आतां वयर तेकून दवरल्या आनी ते कळमेन गेल्या, कांय व्हॅल्यू ना. एक टायमार ते ट्रकांक व्हडले व्हडले रिसेल जर केलो जाल्यार 8-10 लाख मेळटाले आनी आयज म्हाका दिसता ट्रकांक 4-5 लाख सुद्दां दिल्यार कोण घेवपाक तयार ना. सो अशी परिस्थिती जाल्या, बेकारपण भरपूर येयलां. पूण हें सगळें चलता आसतना हे दुसरे सायडीच्यान आनी एक पळयलां की आतां जेन्ना मायनींग स्टार्ट जाली तेन्ना हे आमगे गोंयकार जे आसा, गोंयकारां ट्रक जे आसा, हे गोंयकारां ट्रकान थंगसर काम मेळना. आनी जे मायनींग पयलीं अंधाधुंद जी चल्लेली 2008-9 तर तेजे पयलीं जे मायनिंगे ड्रायव्हर म्हूण आसताले, आमगे गोंयकार जेन्ना जेंकां आमी ड्रायव्हर म्हणून दवरताले आनी त्या टायमार म्हाका दिसता ड्रायव्हरांक टिप्स मेळटाल्यो, स्पेशली 2008-9-10-11 ह्या टायमार, की तुवें आपल्या हितून जर माल जर हाडूंक घातलो जाल्यार तुका 400 रुपये एक ट्रिपी फाटल्यान. आनी हे तशें करून हे ट्रिपी मेळपा लागून हे अंधाधुंदी कारबार जर चलताले, ट्रक जर चलयताले ते अशें करून हे ड्रायव्हर हे टिप्सांचेच कितलेच उडटाले. आनी अशें करून स्पेशली ड्रायव्हर जे आसताले हे मायग्रंट्स, आमी गोंयकार जे आसा आमी पात्रांव म्हणून तशें उरले. आमी पात्रांव म्हणून ट्रक विकती घेताले आनी खंयची महाराष्ट्राचे, कर्नाटकाचे आनी खंयचे जे आमी मायग्रंट जे म्हणटा, घाटी जे म्हणटा, हांकां आमी हाडटाले, तांकां आमी हाडटाले आपल्या गाडी चलोवपाक. गोंयकारांक हो धंदो आसलो. खंयचीत एक 5% गोंयकार आसताले जे स्वता गाडी स्वता चलयता, 5%. नाजाल्यार गोंयकारांनी हेंच काम केलां, गोंयकारांनी ट्रक काडले आनी आमी मायग्रंट जे आसा हे भरपूर हाडले, भरपूर. चौगुले सुद्दां जर आमी म्हणल्यार चौगुले हांगसर मायग्रंट जे आसा भरपूर आसा, भरपूर काम करून गेले, भरपूर ऑफिसर जाले, ते आतां हांगसर व्हडले व्हडले जाले, आतां ते गोंयकार जाले. तशें जे ट्रकाचे ड्रायव्हर जे आसले तेंचे टिप्स जे मेळटाले ते हें करून करून माल चोरून हे ड्रायव्हर आयज पात्रांव जाले. तेंचे कडेन आयज व्हडली व्हडली ट्रक आसा, हे गोंयकार न्हू, हे जर सारके जर हिस्ट्री काडले हे गोंयकार न्हू, ते गोंया भायले, पूण तेंचे कडेन ट्रक आसा. आनी आयज तेंची ट्रक जे आसा हे ट्रक थंगसर लागता कामाक. म्हळ्यार आतां जेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन चलता आनी उलय चलता तेंगे ट्रक्सांक पयलीं प्रिफरन्स. आनी गोंयकाराचे ट्रक्स आसा ते थंगसर पडले कडेन आसा, तांकां कोण विचारना, तांकां कोण ट्रीप दिना, कांय करना. खुद्द म्हागे मावशे भयणी तेंगे एक ट्रक आसा उजगांव, सो तेंगे ट्रक जो आसा हो कळमेन पडला. ती बाबडी आमगे पॉलिटिशियन्स आसा हेंचे फुड्यान वयता, आपल्या बाबा ट्रक लाय, आपल्या ट्रकाक ट्रिप्स दी. पूण कोण आयकता बारीक लोकांले, तिगे कोण आयकना, ती तशी उलयता, तिका कोण ट्रिप्स दिना, कांय दिना. पूण हे मायग्रंट जे आसा हे मायग्रंट ट्रकवाले आयज ट्रीप ज्यो चलता तेंगे ट्रक चलता. फाटल्या दिसांनी आमी पयलें की गोवोरमेंटान परमिशन दिलें 6 म्हयन्याचें मायनींग करपाक, सुप्रीम कोर्टाच्यान परमिशन मेळ्ळें. मायनींग आमी पळयलें, 6 म्हयने मायनींग कशें चलता तें. गोवोरमेंटाचें हेजे मायनिंगेचें कितली वॉच आसलेलें, गोवोरमेंटान हें मायनींग कितले तरेन बरे तरेन चलयलें सगळें आमी पळयलें. हांवें जेन्ना व्हिडियो काडलेलो हांवें बेश्टे वयतालो, वयतना हांवें पळयलें की ट्रक जे आसा अंधाधुंदी चल्ल्या, एक ट्रक एकमेकाक सायड मारता, कोण कोणा सायड मारता. हांवें तेन्ना बेश्टो व्हिडियो लायव्ह केल्लो, एक गाडयार रावला तसो व्हिडियो लायव्ह केल्लो. तेन्ना हांवें पळयलें की एक वांगडा 3 ट्रक सुद्दां वयताले, 3 ट्रक, कोण कोणा सायड मारतालो, कोण 80 स्पिडीचेर. तेन्ना म्हाका धमकी सुद्दां मेळ्ळी की तूं ट्रकाचे व्हिडियो कित्याक काडटा काय म्हणून, तुका शिकोवपा जाय काय म्हणून. पूण एक खंत एक जाता, दुखता की बाबा मना एक दुखता की कितें चल्लां काय म्हणून, कितें चल्लें हें. गव्हर्मेंट आसा मायनींग करा तुमी, कोण म्हणना मायनींग म्हाजो ओपोज ना, कित्याक म्हाका इथं पळोवन बेजार येता की आमगे मायनींग जे यूथ जे आसले आयज म्हाका मायनींग सुद्दां कमी खंयचे कडेन चालू जर आसलें, हांव सुद्दां खंयचे कडेन मायनींगे खंय तरी कामां लागता आसलें दिसता. कित्याक एडुकेट हांवें पळयलां, आमकां जाय तसो हांगसर स्कोप ना, पगार जाय तसो मेळना, पयशे मेळना, हांव खंय तरी लागता आसलो. कित्याक म्हाजी सुद्दां चौगुले जर कश्टी जर म्हणल्यार आमगे शेत आसा जे मायनिंगेन काबार जालां, पिड्ड्यार जालां. पूण आजून पर्यंत आमकां केन्ना 1 रुपी कॉम्पेन्सेशन म्हणटा केन्ना दिवं ना. सो हांव सुद्दां खंयचे कडेन लागता आसलो. उरले जे बेकार जे हांव पळयता भुरगे मायनिंगे जेन्ना कामां आसताले, हांवें कितें केलें की 5वी फेल 6वी फेल खंय ना चल मायनिंगेक लागलो. त्या टायमार लेबर सुद्दां आसले ते 40-50 हजार जोडटाले. थोडे थोडे अशें आयकलां की ओटी करून थोडे थोडे
80,000 सुद्दां जोडटाले ओटी करून. सो आयज हे ट्रक जे बंद जे पडल्या, बारीक लोक हो त्रासां पडले कडेन आसा. व्हडले लोकांक कांय जावना. जे मायनिंग एक टायमार चोरून जे करोडपती जाले, जे मायनिंग लुटले, मायनिंग कंपनी ज्यो आसा, कॉन्ट्रॅक्टर जे आसले, तांकां मायनिंगेचो कांयच फरक पडना, कांयच ना. ते आनीक डब्बल गब्बर जाले, ते करोडपती जाले. पूण बारीक लोक जो आसा बारीक लोक काबार जालो. बारीक लोकांक हांगसर कांयच मेळना. बारीक लोकांन आपल्या ट्रीप मारपाक काम केल्यो, मायनिंग माल जो आसा हांगसरल्यान थंगसर व्हरपाक काम केलें. अशें करून आयज बारीक लोक जो आसा, बारीक लोक त्रासां पडला. हे व्हडली लोकांक कोणाक कांय त्रास जावना. म्हाका दिसता खंय तरी मायनिंग जें आसा खंय तरी बरे तरेन चलपाक जाय. बरे तरेन योग्य तरेन मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशन करता बरो तरेन चलया. जो मायनिंग बायपास म्हणून कितें केलो, मायनिंग बायपास म्हणून गव्हर्मेंटान व्हडली घोशणा केली, आमी मायनिंग बायपास करता, तुमकां त्रास ना आनी येना. कितें काय म्हळ्यार मायनिंग बायपास तो कश्टी सुद्दां आतां हांगसर उगेच्यान चलतालो थंगसर बंद पडलो. ते कोणी पयशे लोकांनी कोणी 60 लाख घेतले, कोण 80 लाख म्हळ्यार कॉम्पेन्सेशन घेतले. ते जमनी आपल्या जमनी ज्यो गेले तेज्यो गव्हर्मेंटान ज्यो घेतले दिले, पयशे दिले, पूण अजून पर्यंत मायनिंग बायपास ना, काय ना. कितें फायदो हांकां पयशे दिवन, कितें फायदो. तो मायनिंग बायपास तरी करा. आतां फाटले आमी 3-4 म्हयने जे ट्रान्सपोर्टेशन जो पळयलो, खरें सांगता सावड्डे सुद्दां लोक जे आसा अक्षरशा विट्टाले चलपाक वचपाक. टू व्हिलरां तर कोण पळयनासलो, तो तांबडो जातालो फाटल्यान. म्हणजे आमी लोक आपल्या हेल्थ पिड्ड्यार करून मेळटा तशें हें करून कशें ओगी रावतले. मायनिंग जाय, ट्रान्सपोर्टेशन जाय, पूण हांव गव्हर्मेंटाक एकूच रिक्वेस्ट करता की योग्य रितीन तुमी मायनिंग करा. तुमची ऑथॉरिटी ज्यो आसा, तुमची ऑफिसर जे आसा हांकां तुमी सारकी सांगा, बाबा तुमी सारकी चलया. तुमची मायनिंग कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा, जे ट्रक चलोवपी जे आसा, मायनिंग कंपनी ज्यो आसा हांकां सारकी ऑर्डर दिया. योग्य तरेन करा, बरे तरेन करा, लोकांक त्रास जावपाक ना. कित्याक आमकां हांगसर मायनिंगेचो 1 रुपया बेनिफीट ना. आमी लोक जो कोणाक बेनिफीट ना तो ऑब्वियसली तो त्रासां पडटलो, तो ताका त्रास जातलेच. जे कोणा मायनिंग चलता, ट्रक चलता, तांकां भंय दिसता की आपल्या मायनिंग आपल्याक कितें मेळटा, तुमी कित्याक बोवाळ घालता, आमी कितें जोडटा, ते बी तुमचें हांव मानता. तुमकांय कितें मेळटा, तुमकांय आनी म्हाका दिसता तुमकांय मेळपा जाय. जे मायनिंग ट्रक वाली जे आसा आनी उरलेले जे काम करता दीस रात, ट्रक चलयता आपलो, तांकांय खंय तरी कितें मेळपा जाय. पूण गव्हर्मेंटाक एकूच रिक्वेस्ट की बरे तरेन चलया मायनिंग, बरे तरेन चलया, करा सारकी, पूण करा ती बरी करा. आनी म्हाका दिसता जो स्टेटमेंट जो आयज केला की गोवा फावंडेशन मायनिंग बंद उडोवपाक रिस्पॉन्सिबल म्हणून, म्हाका जर सगळे जर तुमी हो व्हिडिओ जर आयकलो सारको जाल्यार तुमकां कळटलें की हेका खरेंच गोवा फावंडेशन जबाबदार काय गव्हर्मेंट जबाबदार. म्हाका दिसता तुमकां विचार करपाक भाग पडटलो मागीर व्हिडिओ की हांवें जें सांगलां हें जर तुमी मागीर सारकी जर आयकलें जाल्यार तुमकां दिसतलें की हेका गोवा फावंडेशन न्हू, हेका गव्हर्मेंट जबाबदार म्हणून. गव्हर्मेंटान जर योग्य रितीन जर सारकी जर हें सारकी रितीन जर मायनिंग जर हाताळलेलें, मायनिंग जर बरे रितीन जर चलयलेलें जाल्यार म्हाका दिसता आयज मायनिंग हें बंद पडनासलें, मायनिंग हें बरे तरेन चालू आसतालें. सो आयज जो स्टेटमेंट जो केला आयज हांव स्टेटमेंटान निशेध करता एक तरेन. तशेंच उरले मायनिंग डिपेंडंट जे आसा, मायनिंगेचे जे त्रासां पडल्या हेंचो म्हाका हांव तेंचे बद्दल म्हाका मनाक सदां दिलगिरी आसा की बाबा खंय तरी बारीक लोक जे आसा हे खंय तरी त्रासां पडल्या मायनिंग बंद पडून. मायनिंगेचे डिपेंड जे आसले, मायनिंगे काम करपी, मायनिंगे ट्रक चलोवपी जे ट्रक आसलेले हे त्रासां पडल्या. पूण गोवा फावंडेशनान तुमगे मायनिंग केन्ना बंद उडोवना. गोवा फावंडेशनान दाखोवन दिलें बाबा तुमी चुकता. गव्हर्मेंटान दाखोवन दिलें तेन्ना गव्हर्मेंटाक रिस्पॉन्सिबिलिटी ड्युटी आसली की गव्हर्मेंटान आपल्या चूक सुदारपाक जाय आसली. जे मायनिंग जे लूटमार चल्लेली, मायनिंग लूटमार चल्लेली, सावड्डे सारकी वाठारांत लोकांक चलपाक मेळना आसलें. एक रस्त्यार 3-4 ट्रकांच्यो लायनी आसताल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो, ब्लॉक दीसभर ब्लॉक पडटाले. सो हें सगळें चलतालें, दीस रात ट्रान्सपोर्टेशन चलतालो. जे रस्त्यार कोण मरतालो कोण पळयनासलो. तेगे फॅमिली फाटल्यान तेगे फॅमिली कोण सपोर्ट करपी आसा काय तेगे फॅमिली चलोवपी कोण आसा कोण पळयनासले. कोणाक पडोन वचनासलें. तेन्ना गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय आसलें. गव्हर्मेंटान तेन्ना लक्ष दिवना. गव्हर्मेंटान तेन्ना आपल्या बल्स भरलीं. गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जे आसा हे करोडपती जाले, कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा हे करोडपती जाले, मायनिंग लॉबी ज्यो आसल्यो, ऑथॉरिटी जे आसल्यो सगळे करोडपती जाले. तेणी आपल्या बल्स भरलीं आनी अशे तरेन मायनिंग जो आसा मायनिंग बंद उडयलो. सो एकूच सांगपाक दिसता की गोवा फावंडेशन जो आसा म्हाका दिसता म्हागे पर्सनल व्यू हें तुमी स्वता हें करची न्हू. कोणाक वायट दिसलें जाल्यार रागार बी जावची न्हू. म्हाका मागीर पर्सनल व्यू हांवें म्हागे फेसबुकाचेर मांडला, तुमचे मुखार मांडला.
पूण हांवें जें पळयलां हें मायनींग कशी लुट्टाले, कशी इलिगल कशी मायनींग चलताली. सो हें सगळें चलतालें आनी हें सगळें जालें म्हणून म्हाका दिसता मायनींग बंद पडली. एक आमगे गोवा फावंडेशन जें आसा हें तितून रिस्पॉन्सिबल ना. सो गव्हर्मेंटाक इतलें रिक्वेस्ट की आतां तुमी मायनींग जर चलयतले जाल्यार सारकें प्लॅनिंग करा, योग्य रितीन चलया. कित्याक आतां तुमी 4-5 म्हयन्याचे फाटलीं 4-5 म्हयन्याचें मायनींग जें चलयलें, आतां सुद्दां तुमी मायनींग जें चलता हें जर सगळें पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता मायनींग जर तशें करून चलयलें आतां सद्या तुमी चलयले ते भशेन आनी तशें जर चलयतले जाल्यार मायनींग टिकपा भरपूर मुश्कील जातलें. कित्याक तुमी कितलें लुटलें जाल्यार वयर कोण तरी पळोवपा आसा, सुप्रीम कोर्ट आसा, उरले दिल्ली कोणी तरी आसा ऑथॉरिटी, जे कोण तरी करप्ट ना ऑफिसर, जे पयशे खावपी ना, अशे आसा थोडे. सगळे पयशे खावपी हांव मानना. थोडे ऑफिसर अशे आसा तांकां सारकी न्यायान वचपा जाय, करेक्ट रूट तांकां जाय आनी जे करेक्ट पाथ जे घेवन वयता. थोडे ऑफिसर अशे आसा ते करेक्ट, तांकां न्याय जाय, तांकां लोकांक दिसता तांकां न्याय दिवचो दिसता, तांकां एक करेक्ट विजन जें आसा हें तेंची ते तोडना. असली जें आसा हें तुमकां अशी इलिगल केन्नाच करपा दिवपाना, हें म्हाका खबर आसा. तेजी गव्हर्मेंटाक एक रिक्वेस्ट की मायनींग जें चलयता बरें करून चलयत जाल्यार योग्य रितीन सारकें प्लॅनिंग करा. अंदाधुंदी करनाका. अंदाधुंदी केली जाल्यार मायनींग हें गोंयांत केन्ना टिकपाना. कित्याक ऑलरेडी मायनींग जें आसा गोंयची मायनींग सगळें काबार केलां. खणी ज्यो आसा ऑलरेडी पकरून काबार केल्या. एक 10-20% मायनींग आसतलें आसल्यार सुद्दां ऑलरेडी सगळें मायनींग काबार जालें. आनी पयलींचो जो रिजेक्शन जो आमी रिजेक्ट केल्लो माल जो काडून दवरलेलो एक टायमार मायनींग कंपनीन रिजेक्ट म्हणून तो माल जो सायडी काडून दवरलेलो तोच माल सद्या मायनिंगे कडेन आसा आनी मायनिंगे कडेन कांय ना. सो हें सगळें जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता गोवा फावंडेशन हो रिस्पॉन्सिबल ना मायनींग बंद उडोवपाक. हेका रिस्पॉन्सिबल फकत गोवा गव्हर्मेंट, गोंयची ऑथॉरिटी आनी कॉन्ट्रॅक्टर उरले मायनींग लॉबी ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो रिस्पॉन्सिबल. कोणा जर वायट दिसलें जाल्यार सॉरी, कोणी वायट मानून घेवची न्हू. हांवें मागे विचार मांडल्या. कोणें धमकी बी दिवची म्हणून नाका, कित्याक फाटल्या दिसान म्हाका धमकी जशी दिताले ते कोणें धमकी बी दिवची न्हू. कोण मागीर विडिओज पळयता तुमी बाबा धमकी दिवपाक गरज ना. मागीर फकत मागे विचार मांडल्या आनी सगळ्यांक मागे हो व्हिडिओ पळयलो त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. नमस्कार.